हालेलुया. आणि व्हडले ताळयो मारता देवाक ताळयो मारता जेसू बरें. आयज आमी शिकुया मागणें कित्याक करूंक जाय. ओके, मागणें आमी कित्याक करूंक जाय हे टॉपिकाचेर आमी थोडीशी शिकवण घेवया. कित्याक आतां थोडोच वेळ आसा. हांव तुमकां एक सवाल घालता, मागणी आमी कित्याक करपाक जाय. थोडी तुमच्याय तोंडांतल्यान इल्लीशी म्हायती आयकूंक घेतल्यार बरी. कित्याक करूंक जाय आमी मागणी. कित्याक मागणी करूंक जाय. देवाचें उतर तो सांगता आमी कितें मागचें जातीन देव जर आमचे मागणे खंय जाणा जाल्यार आमी मागणी कित्याक करपाक जाय. कित्याक करूंक जाय मागणी. फाटल्या सांगायचें हालेलुया. हालेलुया. वयर म्हणटा आमचो आमी समजून देवाचो समजून आमी कितें करपाक गोड करपाक. तुम्ही जबाब कितें दिला तोच देवा मोगान वाडे आनी मागण्यांतल्यान मागणें करप. मागण्यान वांटो घेता तेन्ना आमी सगळीं एकठांय जाता आनी देवाक वाकाणीचें एक आमी वर्शीप म्हणटा तेका आमी एक वाकाणीचो यत्न भेटयता. सगळीं मेळून करता. मागणें एकलो करना. मागण्यान वांटो घेता तेन्ना आमी बापाक वाकाणटा तेन्ना आमी सगळीं मेळून करता. पूण म्हजें मत कितें आमी मागणें देवा कडेन कित्याक घालपाक जाय. देवाक तर खबर आसा न्ही आमी गरजो कित्याक. देव तो सगळें जाणा न्ही जाल्यार आमी ताका कित्याक मागपाक जाय. आमची खालतीकाय देवा मोगान. हालेलुया. बरें. संवसारांत जेजू संवसारांत येयलो तेन्ना ताणें कूड कित्याक घेतली. तेज्यानी एका मनशा सैमान सायबीण मायच्या कसल्यार कित्याक येवपाक जाय आसलें. तेज्यान जर देव पत्नी आसली डायरेक्ट पृथ्वीचेर येवंक जायनासलें. हालेलुया. देवाक जाय नासलें येवपाक डायरेक्ट. कित्याक तो मनशा सैमान येयलो. मनशाच्या संवसारांतल्या भुंयेचेर कित्याक जल्माक आयलो. कितें म्हणटा हेज्यान कितें वयता. हालेलुया. हालेलुया. आर्गां जेसू. आर्गां जेसू. पयलीं आमी पळोवया उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां देवाचें उतर आमकां सांगता. देवान मनशाक रचलो तेन्ना रचल्या उपरांत ताका कितें दिलें. श्वास दिलो. श्वास दिवन तो एक जिवी प्राणी जाल्या उपरांत देवान ताका कितें तरी ताच्या हातान हँड ओवर केलें न्ही. ताच्या हातान कितें तरी सोंपातलें न्ही. कितें तरी जबाबदारी दिली न्ही ताका. आख्या संवसाराचेर ताका अधिकार दिलो न्ही. आतां आख्खो देवान मनशाक रचल्या उपरांत ताणें म्हणलें आतां मनशाक आमी कितें करुया. ताका अधिकार दिवया. ही जबाबदारी कितें करपाक सांबाळपाक आनी हो संवसार ताणें डॉमिनेट करपाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां देवान सगळे संवसाराचे अधिकार आसले ते कोणाक दिले. मनशाक दिले. सो मनशाक दिले तेन्ना हो संवसार मनशांनी चलोवंक जाय आसलो न्ही.
हालेलुया. पूण जेन्ना मनीस चलता चलता भोंवता आनी ताच्या जिवितांतली वर्सां वयता तेन्ना ही मनशां जी देवान आदां एवा रचली ताचे सगळे कोण पावलो? कोण पावलो? सैतान पावलो. सैतान पावलो जाल्यार सैतानाक पदवी नासली? सैतानाक पदवी आसूंक ना? आतां हें भितर वचपाक ताणें सोदपाची पूण कित्याक विचार केली? ती पवित्र आसतली. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ती पवित्र आसली म्हणटात ती. प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही कितें म्हणटात? हालेलुया. आर्गांची आर्गांची बाबा पळय सैतान एक बेश्टो तुमचे तापट मारूंक शकता? आमी सैतान तर डायरेक्ट येवन तर आमचें कितें करूंक शकतालो जाल्यार आख्खो संवसार तो कितें करपाचो? काबार करपाचो. सगळ्यांक मारून काबार करपाचो. कित्याक? सैतानाचे जिबेर आमचें मरण ना. जिवीत आनी मरण आमचे जिबेर आसा. समजता? सैतान फकत आमकां कितें दिता? सिस्टम दिता न्ही. तूं हें हांव म्हूण सोदमान तेशें हांव म्हूण सोदमान आनी तूं कितें करता तुका भुलयता आनी तूं एग्री करता तेजेर चिंतपाचेर तूं गरजेच जावपाक म्हळ्यार तूं त्या चिंतपाचेर हें जावपाक सोदमान एग्री जावपाक जाचे वरवीं ताका स्वेग मेळटा त्या चिंतपाचो परिणाम करपाक. हालेलुया हालेलुया. सो जेन्ना देवसान एबे फुड्यान गेलो तेन्ना ताच्यानी ती कूड वापरूंक जावंक ना. कित्याक? आमकां उत्पत्तीचें पुस्तक सांगता. आमी पळोवया 15. तुझे आणि बायलेमध्ये आणि तुझे सोस्ती आणि तिचे सोस्तीमध्ये दुस्मान काय घालतलो. ती तुझे मस्तक मारतली आणि तू तिचे कोंडे चापयतलो. हालेलुया. हे बरें आमकां मेळटा. तिचे सोस्तीमध्ये आणि तुजे सोस्तीमध्ये हांव दुस्मान काय घालतलें. जेन्ना आतां हांवें पातक केलें पातकाची ती गुलाम जाली तेन्ना ताणें देव तांचे मुखार आयलो तेन्ना ताणें देवान ताका विचारलें तुमी कितें केलें? हांवें आब्रामाले रुखाचें फळ तुमी खालें कितें? तेन्ना ताणें कितें जबाब दिलो? उस्तरेक पयलो जबाब कितें दिलो? म्हाका ते सेर्वेंटी कितें केलो? नाडली. सो तेका लागून हांवें तें फळ खालें. उपरांत सोदपाक ताणें शिराप दिलो. मागीर आदामाकूय सांगलें बायलेकूय सांगलें. पूण देव हिका सोदपाचें शिराप घातल्या उपरांत एक लॉ एक कायदो करता आनी तो कायदो म्हळ्यार आमकां एकदम गरजेचो. जायत्या जाणांनी थोड्यांक खबर पासून ना हिका एक उस्तोरेची देव खबर करता. तुजे सोस्तीमध्ये आनी तिचे सोस्तीमध्ये हांव म्हजी कितें घालतलो? दुस्मानकाय घालतलो आनी तिचे बी तुजे मस्तक माडयतली. हिका एक बायलेची खबर मेळटा आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान. आनी देव त्या वेळार जेन्ना पातक तयार जालें पातकाचे ताणें ताचे मुखार ताच्या फारीकपण ताका दिलें तेन्ना देव एक कायदो उलयता. कित्याक देवसारान तें कितें केल्लें? देवाची मांडावळ पेड्यार केली. सो तेका लागून देव कितें उलयता? एक कायदो करता. तो म्हणटा हांव ह्या संवसारांत येतलो मनशा रुपान आनी ह्या मनशा रुपान येयल्या उपरांत हांव तुजें मस्तक आंकुवार एक उस्तोरी उदोरी हांव ह्या संवसारांत येतलो आनी तुजें मस्तक हांव कितें करतलो? माडयतलो. हालेलुया हालेलुया. सो ही उस्तोरी कोण? ही उस्तोरी कोण? नवी एवा ती
तिका नांव तिका पडूंक ना ती मागीर जल्मा येतकच कितें पडटा नांव पडटा तिका हालेलुया ही नवी आबा जावन आसा आमची आतां नव्या घरान आमकां सायबीण माय प्रेज द लॉर्ड आर्गंजेचो आतां तिचे बी म्हणटा आसतना सायबीण मायचे बी आसा सायबीण मायचे बी कोण जेजू वरवीं सायबीण मायची भुरगीं कोण आमी सगळीं आमी जेजू वरवीं कोण सायबीण मायची भुरगीं सो आतां सायबीण मायची भुरगीं आसा तांकां सैतानाचे मस्तो पांया थोडा मस्तो कितें आहा अधिकार आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेन्ना सैतान जाणा आसलो की एक वस्तोरेक देवान प्रॉमिस केल्ली आसा ताकाच लागून तो वस्तोरेच्या पाळाक लागलो फाटीक लागलो आयज पासून भाव वेळेलो तुमकां खबर आसा जाल्यार खबर ना म्हाका सैतान वस्तोरेक चड दिता पूण वस्तोरे संवसारांत कितें चिंतता सैतान आमकां चड दिता आमी सैतानाक चड दितात जरी तर सैतानाक तुमचे वयर अधिकार आसलो जाल्यार एकेशी वयता तेन्ना तो तिचे भितर वयता आसलो पूण देवान तिका अधिकार दिल्ले ते सैतान जाणा आसलो कित्याक मनशाक देवान कितें दिल्लें आसलें अधिकार दिल्लो आसले संवसाराचे डॉमिनेट करपाक सो मनशाक अधिकार दिलो आसा म्हणटकूच देवूय ह्या संवसारांत येता आसतना कितेंय देव करता जाल्यार डायरेक्ट करना चयला तुमी डायरेक्ट येवन करता देव कितें करता जाल्यार डायरेक्ट येवन करता कित्याक देव ह्या संवसारान आपले उतर उलयल्ले ते लॉ तो आपले सदांच पाळटा देव आपले कायदे मोडना आमी मनशां कायदे मोडटात सो देवान कायदो केलो हांव संवसारांत येतलो एक वस्तुरेचे जरीन आनी तुज्या मस्तो कितें करतलो माडितलो सो देवाक कूड जाय आसली ह्या संवसारांत दिवपाक आनी तेन्ना जेन्ना बडवो गाब्रियल सायबीण मायच्या मुखार उबो जालो तेन्ना सायबीण मायन तेणें ही येवसर पळयत गेली तेन्ना सायबीण मायन आपलो कुसवा तिका फावो केलो आर्गांजेचो हालेलुया हालेलुया आतां देवाच्या नियम करूंक जातालें न्ही डायरेक्ट येवन करूंक जायनासलें ना येवन करूंक जातालें पूण देव जशे कायदे हे संवसारांत आसा ते मातशे कायद्या प्रमाणे मनीस फुडाक येवपाक देवान येवजण केली आतां जेजूच्या रोगतान मनशाचो कसलोच आस्पाव ना आमी जाणा न्ही ताका मनशाचो कसलोच मनशा स्वयंपाची मोडणी तातूंत ना रोगतान सो ते पवित्र देवाचें रोगत एकाच लागून जेजूच्या रोगताक पदवी आसा कसलेय रोगताच्या उद्यांत मनशाचें जावं मनशाचें जावं जनावरांचें खंयच्याय जनावरांच्या रोगताक जेजूच्या रोगताक कितें आसा पदवी आसा सो एकाच लागून जेजू ह्या संवसारांत येताना तो कूड घेवपाक मनशाची कूड उजार करता कित्याक देव जाणा आसलो ह्या संवसारांत तो ह्या पिलग्रमाचेर येता जाल्यार फकत देवान कितें दिलो आसलो मनशाकूच अधिकार दिल्लो आसलो देखून ह्या मनशाच्या अधिकारा भितर कायद्या प्रमाणे जेजू ह्या संवसारांत ही कूड घेता हालेलुया हालेलुया आनी ह्या कायद्या प्रमाणेच तो मागीर कितें करता तो मागीर वाडटा आनी मागीर व्हड जाता आनी मागीर व्हड जाल्या उपरांत कायद्या प्रमाणेच आसा ते भाशेन मागीर ते 30 वर्सांचे पिरायेर स्नान घेता आनी मागीर देवाचें राज भरभरून लागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आर्गांजेचो हालेलुया आतां भाव भयणांनो जायते फावटी आमी कितें करता देवाक सांगता देवा तूं हें कर देवा तूं तें कर न्ही म्हणटाय न्ही आं कोताय काय ना आमची मागणी करता आसतना आमची मागणी कसो आसताय देवा कडेन चडशी कसो मागणी करताय देवा कडेन हय तूं मागणी कसो करताय काल ती मागणी करता तूं म्हणटाय देवा म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय न्ही न्ही आं अशें म्हणटाय चेंज जालें ओके प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी मागणे जे मेरेन आमी देवाक आमचे गरजो देवा कडेन कळयना ते मेरेन देव ह्या संवसारांत कांयच करूंक
शकना. कित्याक देव जाणा जे अधिकार आमकां देवान आपणे दिल्या ते मनशा कडेन आसात आनी मनशाक जेन्ना आपले मागणे करून आपली खालतीकाय ओळखून आपली गरजो खालतेपणान देवा मुखार घालून देवाक सांगिना बाबा हे तूं कर, हे गांवान आमकां शांती जाय, बाबा तुजे शांती धाड ह्या घरान ह्या वाड्यान आनी ह्या वाड्यान तूं सांबाळाय शांत कर. जे मेरेन आमी मनशा देवाक अधिकार दिवन सांगिना ते मेरेन देव पासून देव काय करूं आमचे जाय शेकना. जायते फावटी आमी पळयता वायट घडटा, जायते वायट चलता, जायते कुटुंबांनी घडटा, पूण जायते फावटी आमी कितें करता दोळे दाखोवन की रावता. थोडो लोक मागता देखून संवसार आयज साल्वार जाता. थोड्या लोकांक कितें पडला ते घरान कितें जाता ते जावं दी हांव कितें पडला. थोडे लोक तशें चिंतता न्ही, हे घरान कितें जाता जावं दी हांव कितें पडला, आमच्या आपणे सोंसूं जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सो देव जे मेरेन आमी देवाक कितें करपाक आमी अधिकार दिना ते मेरेन देव काय ह्या संवसारान करूंक शकना. कित्याक देव जाणा ह्या संवसाराचे अधिकार मनशाक दिल्ले आसा. सो मनशाक देवाक अधिकार दिवपाक जाय. जे मेरेन मनशाक देव आमी देवा आमच्यो मागण्यो देवाक पळयता तेन्ना देव आपले कसले ना कसले कार्य करून फुडें सरता. हालेलुया, हालेलुया. तुमी जाणा न्ही सदोम आनी गोमोरा त्या गांवांत कितें घडलें? लोक कितें करतालो? सगळे वायट जिवीत येतालो. अकस्मात त्या गांवांत देव स्वर्गासान देंवन आयलो आनी ताच्या बरोबर मांज घडये. पयले कोणाक भेटले ते? अब्रामाक मेळ्ळे आनी अब्रामा सांगता कितें केलें? बसले आनी ताणें तांचो स्वागत केलो, ताणें तांकां बरोवस केलो, तांकां जेवण दिलें, बरें मांस रांदून दिलें आनी हे घडल्या उपरांत देवान आपली येवजण थंयसर अब्रामाक कळीत केली. आनी अब्रामाक कळीत केली तेन्ना अब्राम देवा कडेन उलयलो. आमी आयकलां जायते बरे दिसान तुजें आमकां मेळटा. तुवें पन्नास लोक तरी आसत जाल्यार तुजें शार काबार करतलो, 40 आहल्यार 10 आहल्यार हे भाशेन देंवन ताणें देवा कडेन कितें केलें? मागणें केलें. आनी हे भाशेन जाल्या उपरांत मागीर ते दोन मनीस गेले खंय शारांत गेले. ते खंयच्या? सदोम आनी भितर सरल्या उपरांत थंयसर ते कोणाक मेळ्ळे? सांजेच्या वेळार गेले ते लोटाक तांकां पळयले आनी लोटाक पळयले तेन्ना ते सांजेच्या वेळार अशें करून वाटसून जाग्यार रावप म्हणल्यार थंयसर एकदम डेंजर आसलें. कित्याक थंयसरलो लोक एक कूड वापरपाक कोणाक ते कोणाक पडयनासलो. मनीस दादलो बायल बी कांयच पडयनासले. असले वॉशीक थंयसर वचताले. त्याच कारणाक लागून ह्या लोटाक तांकां कितें म्हणलें? आयज तुमी म्हज्या घरांत रावात आनी उपरांत फाल्यां तुमची यात्रा करात, फाल्यां तुमी मागीर तुमची वाटेक लागात. आनी लोटान तांकां घरांत हाडले, तांकां बसयले, तांकां जेवण दिलें आनी बरे भाशेन ते जेवल्या उपरांत मागीर थंयसर पळयल्या उपरांत तेंचे कोण येयले म्हणून त्या लोकांनी कितें केलें? सगळे घरा तेच्या भोंवतणी घायली. आमी जायती फावटी करता, कोणाली एक मिस्टेक जाली जाल्यार तसोच आमी सगळे लोक एकठांय जावन घराक एकठांय जावन हुशार आमी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक एकठांय जाल्यार कारण कितें? ते निमित्त नाका आमकां, पूण यो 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 पळयलें जाल्यार आमी ही सगळीं घरा कडेन हाजीर जाली. ते भाशेन तेय घरा कडेन हाजीर जाले आनी लोकांक सांगूंक लागले की हे मागयल्यार ते आमच्या ताब्यान कर, आमी तांकां जाय ते भाशेन उजार करता. आनी हे भाशेन ताणें उलयल्या उपरांत ताणें तांकां सांगलें एका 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 घेवन एका बऱ्या मनशाक पासून एक कसलें उदक उलोवप पडलें, ताची दोग चेडवां आसलीं. आनी असल्या वेळार जे दोगांक चेडवांक पासून लोटान म्हणलें म्हज्या चेडवांक पासून तुमी व्हरात, पूण हे मेहमान जे म्हज्या घरांत आयल्यार तांकां सोडात. इतले वर्शिकेचे काम जे आसलें ताका आपल्या चेडवाक पासून ताका सरेंडर करपाक ताच्या तोंडांतल्यान उतर भायर सरलें. भाव भयणो, तेणें त्या काळार एका मनशाची सेवा करप म्हणल्यार पूर्णताय मेळटाली आनी बरी खुशालकाय आनी बरें म्हणल्यार सारकें बरें आपलें. कोणी पावडो घरांत भितर सरलो, दारांत भितर सरलो जाल्यार ताची सेवा करप म्हणल्यार जायते बरेपणाचे मागणे आनी बरेपण वचतालें. सो ताणें तांकां साल्वार करपाक आपले हाली करून तो तयार जालो. पूण लोटाक कोणाक खबर नासली हें कोण तें. मागीर ताणें आपलें तांकां रूप दाखयलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हें रूप दाखयल्या उपरांत ताणें लोटा कडेन मागलें तेन्ना लोटाक ताणें भितर हाडलो आनी
आनी तांकां लोक पळयले तांकां सगळे कितें केले कुड्डे केले सगळे लोक कितें जालो कुड्डो जालो आनी थंयसरूच भटकूंक लागलो तेन्ना भितर व्हरून ताणें आपलें असलें रूप दाखयलें कोणाक लोटाक आनी लोटाक सांगलें हांव ते शार कितें करता वस्तू करता आनी तांकां सांगलें तुजी आनी कोण आसा तुज्या फॅमिली भायर आनी तुजे भितर आनी कोण आसा जाल्यार तांकां बेगीन सांग आनी बेगीन सांग म्हणटासतना लोट वाडो बेगीन धांवलो आपल्या घुवाचे ताका लग्नाचें उतर जाल्लें जावंय आसलें ताचें जावंक ना पूण उतर जाल्लें ते प्रमाणे तांकां तो सांगोंक गेलो बेगीन सांगोंक गेल्यार तो ते कितें आसतात येदें व्हडलें शार आनी इतले ओपड एक राती ते शार काबार जाता हांसोंक लागले ते आनी ताचे ताणें फकाणां केली ताणें ते मानून घेवंक ना सो ह्या देवदूतांनी ताका सांगलें तूं तुजी बायलेक घे आनी कितें कर आतांच्या आतां भायर सर बेगीन भायर सर आनी टायम ना इतले हुकुमात ते जाले इतले ताका प्रेशरायज केले देवदूतांनी कित्याक आमकां हुकूम मेळ्ळा ते भाशेन देवदूत सांगता तेच भाशेन देवाची आज्ञा पाळटात आनी हे शाराक वेळ जायनासतना बसून करपाची तयारी करता तेन्ना लोटाक ताची बायले खातीर धरून धांडावन भायर काडून बेगीन ताका शारा भायर वचून फॉर्माच्या तेन्ना धांवून मनीस कसो जायना एखादो भिरांती वेळ एखादो काळीज खूब जावपाचो वेळ एखादो फाटल्यान गिरेस्तकाय आहा बरें घर आहा बंगला आहा आमी सगळे की गिरेस्तकाय तूं फाटल्यान उरलो आहा धांवो जाता आगोड न्ही सो तरी आसतना ते कितें करता धांवता आनी मुखार एक बारीक शार आसता थंयसर ते म्हणटात हे शार आमी लास्ट येता पूण तुमी वसात आनी त्या शारान बेगीन पावसून जाता तुमी दोस करून धांवात आनी ते धांवत थिंगा पावतकूच लोटाची बायलेक मातशें कितें जालें आज जाली न्ही देवान कितें सांगलें देवाचें उतर राव वेळेक देव आपल्याक सदांच तुका पाळटा जावं ते देवाची प्रॉमीस देवदूतां वरवीं पावता आमी जाणा आतां हे अब्रामा फुड्यान मुखार येयले तेन्ना देवदूत कशें आहले ते तेजे ते जाग्याचो आमी कॅरेक्टर चोवया हे देवदूत येयले आनी तांणी उबे रावन अब्रामान ताची सेवा केली तेन्ना ते देवदूत ते वेळार कसले कशें आहले म्हळ्यार मनशाच्या रुपान आसले आनी मनशाच्या रुपान आसले देखून ताणें तांकां कितें अब्रामान ताका वळखूंक ना पूण मागीर ताका कळलें हे सादे मनीस न्ही आनी ते ताच्या वांगडा ताणें रांदवलें जेयलें म्हळ्यार त्या काळान देवदूत कितें करताले मनशाचे सोयर घेताले आनी पृथ्वीचेर येताले हालेलुया सो पृथ्वीचेर मनीस खाता ते तेवूय जेवताले सो जेजू जेन्ना कुर्सार मेलो आनी कुर्सार मेले उपरांत आमकां कॉलोस्कारांची चिठी सांगता की देवान आमकां ह्या रिणां सगळ्या रिणां वेगळे केले आनी राजांक अधिपती देवदूतां सगळ्या चोयताच्या परिवारान व्हरून आमकां तांकां एका आपल्याचे मुठीन दवरलें आनी आमकां देवान कितें केली स्वतंत्र केलें सो आमकां आतां पृथ्वीचेर देवाचें राज म्हणून आमकां जायते बरेपण आसा आमी देवदूतां मातशें सोंपला आसा खरी पूण आमकां अधिकार आसा ही पृथ्वीचेर कितें आसा आमकां अधिकार आसा हे पृथ्वीचेर आमकां जियेवपाक अधिकार आसा चड एकल्यार हक आसा हे पृथ्वीचेर देवान त्या अधिकारान सुरवातेक आमकां दिल्ले आसा म्हणटकूच ही सगळी पदवी आतां काडली आतां देव रूप उदाहरण करता मनशाची कूड घेवपाची ती ते देवाक आतां जेजू वरवीं कितें केलें बंद केलें पूण देव आपलें काम करीत आसा पूण ह्या संवसारांत अशें करून कूड पंचार करतात ते की ऑटोमॅटिकली कूड घेवप आनी मनशाक दिश्टी पडप आतां देवदूत कशें काम करता देवदूत खंयच्या ना खंयच्या मनशाची ह्या संवसारांतल्या मनशाची कूड उजार करता आनी तांच्या भितर रावन देवाचें काम कार्य करता प्रेज द लॉर्ड सो हे सैतानाक बरी खबर आसली कित्याक सैतान जाणा आसलो वस्तुरी म्हज्या पुस्तक माळयतली देवान प्रॉमीस केल्ली आसा हेच पासत वस्तुरेच्या पाळान तो लागलो आनी वस्तुरेच्या जरीत वस्तुरे घडोवपा खातीर ताणें स्वर्गाची कूड उजार केली आनी स्वर्गाचे कुडीन उजार करून सैतान वस्तुरे कडेन उलयलो प्रेज द लॉर्ड आनी वस्तुरेचे देवान पावर दिल्ले अधिकार दिल्ले आदां हवेचे पावर कडेन घेतले
जे कोण खातोच मनीस कोणा भाशेन जालो सोयतान पयलो कोण आसलो एक व्हडलो सोयतान पयलो कोण आसलो एंजल सगळ्या खबर आहा व्हडलो एंजल तो सगळ्यांक व्हडलो एंजल सोबीत तेंचो करपाक बरो सारको आनी इतलें करून न्ही देवाक म्युजीक वाजोवन बी खुशाल करपी ताका भितर घर येतकच ताचे चिंतपाक ताका दिसलें कोणें म्हजी बी सेवा करची आमकां जायते कोण जाताली मातशें कोणें म्हाका मातशें काड जाल्यार आमकांय भितर रोखडो कापड येता प्रेज द लॉर्ड सो असले सैतानाक जाल्यार तो चिंतूंक लागलो आनी थोड्या देवदूतांक ताणें सायडीक काडले आनी कशी ताणें हे मनान वायट चिंतलें आनी मनान ते वायट चिंतप म्हळ्यार स्वर्गाची राट सो ताणें हे चिंतलें तेन्ना देवान ताका कितें केलें संवसाराक शेवटिलो हालेलुया हालेलुया ताका असलें चिंतता तेन्ना आनी एक नांव दिलें मेळ्ळें पयलो कितें आसलो तो लुसिया मागीर कितें म्हणटा का लुसिफेर सैतान सैतान न्ही कितें म्हणलें सैतान म्हणलो आमी जेन्ना बऱ्याचेर आड वयता तेन्ना आमकां कितें म्हणटाय आमी कोणाचेर रूप घेता कसो घेता आमी सैतानाचेच रूप जाता आमकांय देव बरी म्हणटलो सारको सैतानूच बरें म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सो भाव भयणांनो जेन्ना ती बायलेक ताणें फटयली सर्पाच्या रुपान भितर सरलो त्या बायलेक अधिकार आसले कित्याक देवान तांकां अधिकार दिलो आसले सो तिका फटोवपाक जायना आसलें त्याच पासून ताणें कूड घेतली आनी कुडीचेर ह्या सर्पाचे कुडी उदेली तेणें बायले उजार केली आनी बायले वयली संवसाराक पातो काडले आनी तेचे भितर वायट तयार जालें ती सैतानाची कास्ताची जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी हाकाच लागून पृथ्वीचेर पातो वाडले चडले आनी आमचे जिवितांत आयज पासून ते पातकाचो परिणाम आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भाव भयणीनो आमी जेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक पळयता न्ही भुरगीं जल्मा येतकच कोणूय आवय बापूय भुरग्याक एका गाळी मारून सांगता कोण आवय बापूय त्या भुरग्याक राग करून सांगता कोणूय ह्या भुरग्याक धाकट्या भुरग्याक कितें वायट दाखयता ना बरें तें शिकयता न्ही पूण हे भुरगे वाटा वाटा एक दिसान येता तेचे भितर धाकटी भुरगीं न्ही राग करूं जाणाय फोट मारपा जाणाय गाडयोर मारपा जाणाय सगळें करताय कित्याक कित्याक ते रंग पयता जायना हालेलुया आनी तेंच आमच्या भितर आसा तेच पासून आमची भुरगीं जल्माक येता तेन्ना ही भुरगीं ताका आवय बापूय शिकयता आपलो आपूण शिकतात ती मातशें तुमी अरे एकाक एक वर्ड शिकयलें म्हणटाय प्रेज द लॉर्ड आमी जेन्ना तांकां ट्रेन करता ते बरें आनी वायट ते सांगता तेन्ना बाबा ही गाडी भुरग्याक आमी बगो बगो सांगूं जाय वायट उतर पडप तेन्ना वायट ते सोडपाक ताचे लागीं देवाची पदवी काम करता आमच्या उदरी हालेलुया हालेलुया आर्गांचे सो भुरग्यां भितर आपणा आपशी हे पातका उद्देशी आमचे येता आतां आमकां बॅप्टिजम दिताय न्ही बालदीक दिताय आमकां आतां बालदीक दिल्या उपरांत आमची भुरगीं पवित्र जाली तुमची जाली भुरगीं पवित्र तुमकां आनी गरज पडना शिकोवपाची पडल्या पडल्या शिकोवपा जाय भुरग्यांक कित्याक बालदीक पवित्र जाली आतां देवा भाशेन जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या रोगतान बाबा भयणीनो हे व्हायरस आहा तो आसाच आमी कितले पवित्र जावपाक जितले वावुरता तितले फावटी आमी पळयता आमच्याच मागण्यांक पासून आमी रावल्या पासून आमच्या थंय घडटा न्ही घडटाच म्हणटकच आमच्या रोगतान भितरचें कितें आजून हक्काचें आसा मूळ पातोक आमचें धुवून आमकां नितळ केल्यार म्हणटात आमी वय केल्यार पवीस सगळे परपडे आमी जाल्या पूण हे भाशेन ते न्हेसणे परपडे आमकां न्हेसयले ते भाशेन आमची वाड जाता आमी वाडटा तशी ना आमी आमकां जाय तेंच करता पूण हांगासर जेजूचो जल्म जाता आसतना आमी पळयता
जेन्ना आमचो जल्म जाता तेन्ना आमच्या आतां आमकां बापूय दिलो म्हणटकूच आमच्या आवय बापूय वाडली आनी काजार जाली, भुरगीं आमी व्हडली काजार जाली आनी काजार जाली उपरांत आमची भुरगीं जाली. सो आमच्या रोगांत जर निवळ काय आसली जाल्यार आमची भुरगीं निवळ जावपाची न्ही. आमी जर निवळ जाली जाल्यार आमची भुरगीं बी कितें जावपाची, निवळ जावपाची. ताका कित्याक गरज आसली इस्तान दिवपाची. ऑलरेडी आमी निवळ जाली म्हणटाय आमी सगळीं नितळ जाली, आमी सारकी मूळ बातकां निवळ जाली म्हणटा आमी. जाल्यार आमचे उतरी मागीर भुरगीं जल्माक ती कित्याक वायट जातात, ताका कित्याक इस्तान दिवपाची गरज. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक हाजे आमी आमच्या मुळशा सैमाच्या वंडावळ्यांनी जे आमकां आयज पासून ते मूळ बातकाचे बी आसात, जे आदावतान येयले आमी त्या बातकाच्या सैमातली भुरगीं. पूण जेन्ना जेजू लोके एबा कडेन जेन्ना जल्म घेता तेन्ना तिका तिचे कुसऱ्याक मुळशा सैमाचो वटणी नासली. तेकाच लागून जेजू पातोक ना. आमकां पातोक आसा बावयल्याचो, पूण आमचे जेन्ना पवित्र आत्म्याचो अभिषेक येता आनी ह्या मनशान आमी लासता तेन्ना आमचें रुपांतर जाता. जरी तर आमी पवित्र जाले, आतां म्हाजेर जाल्यार ते जाणा तुमी न्ही, तेंचें रुपांतर जालें जिविताचे, आख्खे कुडीचे रोगताचे जिवाचे आत्म्याचे रुपांतर जालें. पूण जेजून आमचो आत्मो सोडयला बावयल्याचो. आमचो आत्मो कितें आसा, एकदम पवित्र आसा. आमचो आत्मो जेजून सोडयला, हो नरकांतलो भायर काडला. कित्याक जेजून आपल्या रोगतान आमकां शिव निर्मळ केल्या. पूण आमचे उलोवपाची वागणूक, आमची चलोवपाची वागणूक, आमकां चिंतपाची आमचे सगळे मनशा सैमांतूच आसा आनी हे आत्म्याक ना तें. सो म्हणटकूच आमी आत्म्यान चलोवंकूच जाल्यार हांवें फुडें म्हाका शिकवण दिली. आत्म्यान चलोवन कुडीच्या मनाच्यो वस्तू कितें करूंक जाय, हारोवपाक जाय. जिवाक येता ती वस्तू आमी खापार करूंक जाय. म्हणटकूच आत्मो जीव दिता, कूड कित्याक उपकार ना. म्हणजे हाचो अर्थ कितें, आत्म्यान आमी जिवीत आसा आमकां आनी ह्या आत्म्यान आमी जिवीत जियेत जाल्यार मनशा सैमाच्यो कितल्यो वटण्यो आमचे भितर येवं आमी त्यो हारोवपाक शकता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आर्गा जेजू. आतां मनीस हे भुरगें एके आवयच्या कुसऱ्यार गर्भ घेता तेन्ना आवय मायपाच्या उदरी भुरगें जल्मता. पूण आमी पळोवया आवयचें रगत भुरग्याक मेळटा. आवयचें रगत भुरग्याक मेळटा. हालेलुया, हालेलुया. बापायचें रगत भुरग्याक मेळटा. बापायचें रगत भुरग्याक मेळटा, आवयचें मेळना. प्रेज द लॉर्ड. तेका लागून सायबीणच्या रगता भितर भुरगो जेन्ना जल्मता तें रगत, देवाचें रगत, तेका मनशाचो कांयच आस्पाव नासूंक ना. ते दादल्या सैमाच्या रुपांत ती तो गर्भ सांबाळूंक ना. तें रगत देवाचें आनी देवाच्या रगतान बोध बी आसा, पावर आसा, हेंच आमी मनान दवरूंक जाय. सो ह्या रगता उद्देशीन हो संवसार जेन्ना जेजू आमी जाणा न्ही, जस्तिमानीच्या मड्यार जेजू मागणें करता आसतना आकांत येता ताचेर न्ही. आकांत केन्ना येता मनशाचेर, जेन्ना चड भिरांत येवन मनीस सारको इतलो प्रेशरायज जाता तेन्ना मनशाच्या भितर सावन घाम भायर शकता इतलो सारको उदका भाशेन. तुमी पडयला घेता कोणाकूय पडयला असलो प्रेशर जेजूचेर आयलो न्ही. आनी त्या वेळार जेजूच्या भितर सावन घाम येयली, कसली येयली, रगताची येयली. आनी हे रगत खंय पडलें, जमनीर पडलें. आयज तुमकां एक नवें उद्देशन दिता हांव. जे जाग्यार हे जेजूचें रगत तुमी घालता तुवें स्वत मानूंक जाय. जस्तिमानीच्या मड्यार जेजून तें रगत रगताचो घाम सोडलो तेन्ना हे जमनीचेर आसलोले शिराप जेजून हाडले. सो तूं खंयच्याय जाग्यार तूं स्वत मानता त्या जाग्यार तूं पी घालता, त्या जाग्यार जेजूच्या नांवान तिका पीक वाडोवन येता. हालेलुया, हालेलुया. तूं कसलें दान घालता त्या जाग्यार जेजूचें तें रगत पडयता आनी त्या रगतान तो जागो खावप जाता तेन्ना ती खंयचें बी घाल, कसलें बी घाल, थंयसर तें पिकावळ
दिता प्रेसलो सो भाव बेटा तो यश हे जेजून पृथ्वीचे ते रोगोत आपले गांवांतले बाविले तेन्ना जेजून क्रिस्तू तो शिराप काडलो जमनीचेर शिराप आसलो न्ही सो जेजून शिराप काडलो आतां हो शिराप काडला म्हूण आमकां फकत देवाचें उतर शिकयता बाकी लोकांक खबर आशिना म्हणटकूच तुमी कितें करूं जाय आतां कसले बी मारता तेन्ना त्या जाग्यार जेजूचे रोगोत घाले आनी तो जागो जेजूच रोगतान कावर करून ती बी घाले मागीचे आमगे घरा कडेन कितें केलो आपण कसो केलो कितले फळ दिता भरपूर फळ दिता वडक पडटा तशी वडक दिता प्रेज द लॉर्ड तुम्ही करात मनान चिंतून ते बी घालात हे भाशेन देवान हो जागो सोडयला आनी आमकां जेजून ह्या जाग्यार आशीर्वाद शिरापासून ते काडून आशिर्वाद केला आनी ह्या जाग्यार हांव बी घालता ते निवड जाला हो जागो हे जाग्यार कितें आसता ते सगळे शिराप काडून जेजून आपल्या रोगतान भिजोवन तो जागो अभिषेक केला पूण सजमून तो बी घालता थंयसर ती पिकावळ येवपाकूच जाय आपल्या वर्सा भरपूर पिकावळ केल्या बावळ्याचो कशें देवाचें उतर सांगता तशें हाडून हालेलुया हालेलुया म्हणटकूच आमी झाडां जावया देवाक तर आमी कितें कोळीत केल्या शिवाय देव कांयच करपाक शकना देवाक जाय आमकां साल्वार केलो न्ही पूण आमी जर देवाक आज्ञा दिना देव करूंक शकना कित्याक पृथ्वीचेर देव आपले कायदे मोडना तो आपल्या उतरा परमणे करता जेन्ना तुवें ताका अधिकार दिला देवा ताचे उतर घेवन म्हणला देवा तुवें सांगलां खंयच्या वेळार तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो तूं खंयच्या वेळार देवाक उलो मारता जाल्यार तूं देवाची प्रॉमीस पाळटा आनी देवाची प्रॉमीस पाळली म्हणटकूच देवाच्यान म्हणोंक जायना हांव सोडून तो करना तुजे पासून देवाक ते प्रॉमीस दितो ते फुलफील करूंकूच जाय जेरमायाच्या पुस्तकान पयल्या अदिस्वरांत आमकां मेळटा 12वें वडील देव आमकां सांगता उतर साकार करूंक हांव कितें आसा जागृत आसा सो देव आमचो जागृतायेचो देव आमी कितेंय देवा लागीं मागता तें देवाक करूंक आमी आमचे अधिकार देवा कडेन उलोवपाक जाय देवा कडेन ते देवान जे आपल्या उतरांतल्यान आमकां अधिकार दिल्या ते अधिकार घेवन आमी देवा कडेन उलोवंक जाय तेन्ना देवाचो जो वयलो इनविजिबल दिश्टी पडटा तो संवसारांतलो जे हे आसा कितें आमकां तेका आमी देवदूताची मज आसा ती कितें करता मागीर काम करूंक लागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Arkan Jesus. Arkan Jesus. Hallelujah. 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 Mungkin orang mengucapkan mengucapkan dalam segala bahasa Korea. Asyhadu te Korea. Evidar report admin saudara magia. Asal cuba saudara ke saudara besar mengucapkan kami evidar magia. पण असलेल्या एवढा रास्ता कष्टदार वळवळदार ताचे कसं आमी वेळार मागुया मावशो त्या जेजून आमकां विजन काडल्या दुसऱ्या बसत मागून आमचे बसत देव खूब मागता तेन्ना आमी दुसऱ्या बसत मागता जाल्यार देव आमच्या बसत मागता तर ह्या वेळार आमचे मदीं पडपिडे आसा उडचणीक आसा पण हॉस्पिटलांत आसा लोकांचे पिडे आसा आमी वेळार मागुया तुमकां बरें सांगला मागो मागोशनो नमनशा बसत उरगास करा आसाची बसत वेळार मागतात तुमची भुरगीं बसत मागतात पावसांत देवान आमकां राखूंक सांबाळूंक जायतो आमच्या देवान आशिर्वाद घातला जायते आमकां आशिर्वादाची गरज आसा आमकां जायते ब्लेसिंग देवाचे आमकां जाय बरो वाल करून फुडें आमची बरी भलायकी आमकां जाय मागोशनो आमकां भलायकी गरजेची पवित्र आत्मेन आमी वाडोवंक जाय पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा बरो पूण आमकां आनीकूय पवित्र आत्मा जाय तेन्ना आमी देवा लागीं मागुया आमकां अदीक पवित्र आत्म्याक भर जाणवाय भर पवित्र आत्म्याची बुद्दीन आमकां भर पवित्र आत्मा आमकां बुद्दी आमी कितें करचें आमकां दाखय आमकां बरी वाड आमी चलप प्रमाणीक आमी मनशां जावपाक आमी बरें तें विचून काडप आमकां वेळार बरी वाड दाखय सगळ्याला कॅल्शियम आणि त्याच्या कसं वेळार मागूया दाखवी देशी आसताना पडल्या मगशनो जायतो काळ आली मगशनो ही दाखवी देशी आसली
तेच जाऊन त्या संख्येचे मागणी करतले बसतात जाय ते दुसऱ्या बसत मागता तर मोबाईल दुनिया आम्ही एवढ्या आमची बसत आमच्या घराचे बसत आमच्या भुरग्या बसत आम्ही एवढ्या मागण्या देवाच्या सकाळ आमच्याकडे घालूया आमकां कसलीच गरज आसना दिसतली
तसले ते आमकां कळून पडना तूं असलो बदल की तुजो हातूच लावून तूं मोडलेली हाडां ती घडटा जेजू तुजे लागीं सगळें जाता जेजू हो आमचो आगासूर आसलेल्या भाव भयण जावन एक नासलेल्या तांचो भावड जेजू आनी गोडीक वाडय जेजू भावांतांचो सगळे बाबा आज तारोणी विडेतली जागा सोडखाली
विडेंतल्यान ताका मेकळी कर विडेंतल्यान ताका तुगेलो पेपडी प्रभाव कर तुगेलो सगळी हात वेळार ओल काडूया तुझी वागणी करूया हालेलुया सुरुवातीक आम्ही तिका सांगाताय बऱ्यो मागणे सुरू करतो तो समुद्र आदेश साठी माय सोदा मिळाला मागूया सरस्वराच्या वेळेला आमच्याकडे बदली प्रमाणकडे गोडबेत बोलली सर्वेस वर्षे असा वस्त्रामध्ये सुद्धा असते चापूची हांव सर्वेस्त्राची सांगून प्रमाणकडे गोडबेत बोलली सर्वेस वर्षे असा वस्त्रामध्ये सुद्धा असते चापूची देवाचं मुक्ती स्थळ प्रमाणकडे गोडबेत बोलली सर्वेस वर्षे असा वस्त्रामध्ये सुद्धा असते चापूची आणि आमचे मुसलमान